चॅनल गोवन फॅमिली फाइल्स. सो कालचा ब्लॉग पहिला असता तुम्ही. आम्ही पावली शिर्डी आणि आता फ्रेशन अप झाली आणि कपडे बिपडे चेंज केले, ड्रेस चेंज केलो आणि आता आम्ही वयता देवळान दर्शनाक आणि मोबाईल व्हरपाक मेळपाना. सो मोबाईल आता हांगाच वयतली आणि वयतली आनी मागीर तुमकां मेळटा परत येता आणि हॉटेलार येवन परत मोबाईल घेवन वयता. मेळया थोड्या टायम आफ्टर सम टायम आणि मागीर तुमकां रूम बीन दाखयता. सो हो पळय आमचो क्यूटसो रूम. ही बॅगा बी हांगा अशी उडयल्ली आसा आणि हो पळय अयांश हांव आनी काकी आमी आयज 3 जाणां हांगा न्हिदतलीं ह्या फॅना पोंदा. वाव बरो दिसता रूम हो इल्लोसो क्यूटसो. हो पळय हांगा ड्रेसींग टेबल सुद्दां आसा आणि हो म्हाजो ड्रेस. चरे चरे हो जाता. सो गायज पावली आमी परत दर्शन घेवन आणि मातशी 1 वर उरली थंय आणि आता ऑलमोस्ट जाली 10 जायत येयली दिसता. आणि अयें सामको उसळटा हांगा गाडी घेवन म्हणून आनी मोबायल हांगा आशिल्लो म्हाजो आणि पर्सीन हांवें आतां म्हणलें पयलीं हांगा येतलें मोबायल घेतलें आनी वयतलें. आतां वयता फटाफट हांगा देवळा कडेन एक पासय मारून येता. कितें बेश्टें कितें पळयता मेळटा तें. दोरे बीन जाय आशिल्ले म्हाका, सो दोरे बीन घेवन येता वचून. हे पळया गायज आतां आमी परत वयता साईबाबा देवळा कडेन. फिजेट स्पिनर गायज पळया हांगा घोडो. सो हांवें ताका घोडा सवारी विचारली. ती दिसता बेश्टी म्हटल्यार अशी भाडे मारपाची. ती हांव जाणा ती बेश्टी अशी व्हरता म्हणून. आमी हांगा वचपाची न्ही बट बंद जालें. हें लेट जालो आतां आमकां. आनी हांगा सेल्फी पॉयंट चालूच आसा फोटोग्राफी आनी हें बीन सगळें बंद आतां एंट्रन्स देवळाचो. का चपाती हा गॅदर. सो गायज हे पळय आमचें हॉटेल ओम साई लक्ष्मी. ऑल मार सरसरी हयांश चल बेगीन. सो गायज पावले आमी घरा शॉपिंग करून. घरान हॉटेलार पावली घरा. अयांश म्हाका तें सांगतालो आतां मम्मा घरा या म्हणून. सो म्हाज्या तोंडान तेतून तकलेन आनी जालें आमचें दर्शन बरे भशेन आनी शॉपिंग जाली आनी लेट जावन सगळ्या लास्ट आमी येयलीं आसता. जेवन बीन मागीर एक आयस्क्रीम खाली आनी येयलीं आनी 11:12 जालीं आतां. न्हिदता आतां. फाल्यां बेगीन उठपा जाय. सकाळीं 8 म्हटल्यार बसी कडेन पावा सांगला आमकां ब्रेकफास्ट बीन करून. सो फाल्यां आमी वयतलीं अक्कलकोट आनी कोल्हापूर. सो पळोवया ब्लॉग. One eternity later. गायज सो सकाळी उठले सो आनी वांगडाच शावर बिवर घेतलो आनी आतां कपडे चेंज करता आनी 2 मिनटां सुद्दां मेळटा. पळया एक चुटकी मे. सो हें पळया हांव रेडी जाला आनी 7 जायत येयली ऑलमोस्ट आनी आतां फटाफट सगळें बॅग बी पॅकींग केल्ली आसा आमची आनी आतां 7 म्हटलें आमी ब्रेकफास्ट करपा वयता सकयल. काल देवळा कडेन गेली न्हू त्याच रस्त्यान राती आमी डिनर बीन करून येयली थंय. सो थंय खूब हॉटेलां आसा. सो थंय ब्रेकफास्ट करतली आनी येतली आनी कावंटराचेर येवन रावतली थंय सकयल हॉटेलाचे. आतां चॅकआवट आसा थोड्या वेळान. 8 म्हटल्यार येया सांगला सकयल. आनी पळया काय म्हाजो आयचो ड्रेस कसो दिसता कमेंट करून सांगा म्हाका. मागीर दाखयता फूल लूक. सो आतां आमी हॉटेलांतल्यान भायर सरल्या 3 जाणां अयांश हांव आनी काकी आनी आमी वयता आतां ब्रेकफास्ट करपा. आनी हें पळय आमचें फाटलें हॉटेल. गायज हांगा पळया साईबाबाचो लूक. आनी हो अयांश. ब्रेकफास्ट जालो आमचो आनी आमी आतां परत येयल्या. काल राती येयल्ली थंय दाखयता तुमकां. पयला आसतलो तुमी आमी येयल्ली हांगा म्हटल्यार हें बंद नाशिल्लें आनी आयज ओपन जालें.
सो गायज पळया वाव अशी राव रे हांगा यो फोटो मारतो गेलो सो आमचो आतां टायम जायत येयलो 8 जायत येयली ऑलमोस्ट आनी आमी वयता आतां बसी कडेन सो आसा सेल्फी पॉयंट हांगा पळया सो आतां आमी वयता जाता बरें दिसता न्हू लायलो सो गायज आमी बॅग्स बीन घेवन येयली आनी आतां आमी वयता नेक्स्ट डेस्टिनेशन दॅट इज अक्कलकोट अजून येवना खूब जाण येवपाची आनी केस पळय म्हाजे कितें जालें राव रे मातसो गरमी येता रे भितर बसीन अजून लोक येवपा आसा राव मातसो सो म्हाका पयलीं न्हू म्हाका अशें भायर सरतना मातशें हें जाता ऑकवर्ड कशें कोण कशीं आसतलीं कशीं एंड आतां हांव सामकें हें जालें कितें म्हणटा तें बरें दिसलें म्हाका खूब अशी फ्रेंडली कशी सगळीं जी कोण आसा न्हू बसीन कोण येयल्या ती आनी म्हाजी वळखीची अशी कोण नाशिल्ली फक्त काकी जी आसा तिजे भरोशार येयल्लें हांव आनी खुबशीं अशी बरी आतां उलोवपाक लागलीं बरी फ्रेंड आनी अयांच्याले स्पेशल अयांच्या स्कुलांतले एकटे येयला तेजी मम्मा आनी तें भुमी म्हणटा तें तेजे क्लासमेट सो तें बीन अयांच्याक पार्टनर मेळ्ळें जेवणाक रावले हांगा मिडल ब्रेक लंच ब्रेक आनी केस पळय म्हाजे कितें जालें तें आनी तुमकां दाखयता आतां हांव खंय येयल्या ती आमी पळोवया फाटल्यान वणज्योत पार्टी हॉल फॅमिलीसाठी स्वतंत्र बैठक वेवस्था ओ आनी हें कितें मॉल खंय बसया गे हांगा बसया फ्रेश जालें हांव पण तिकली म्हाजी शेणली खंय तरी आनी अयांच्याक हांगा झोपाळा दाखोवपा हाडला हांवें पळय चल झोपाळ्याचेर बसता ताजेत न्हू गार्डन आसा आनी हें पळया गायज केदें व्हडलें हॉटेल तें बस गड्याचेर बसता बस अयश म्हाका दुखली गड्याचेर बसला हांगा चल स्टॉप करा या चल या चल स्टोर होलसेल व रिटेल पळोवया बेश्टे पासय मारून येता हांगा कितें आसलें पळोवन रिटेल वा होलसेल हय 700 कुर्ता बरें बरें आसा फक्त आनी फक्त 420 420 रुपये सो काय हांगा न्हू लग्नाचे सुद्दां कपडे बिपडे सगळे अवेलेबल आसा आनी केदें व्हडलो मॉल टायप हो व्हडलो आसा
आमची गेली गाडी सगळी. किती रे? सो गाय दर्शन घेवन येयली आमी. इतली गर्दी न्हू आनी हालत पळया म्हाजी. इतलो घाम येयलो म्हाका आनी कशी कशी वचोन पावली एकदाची. पळया चलता कसो. आनी ही जी लायन आसा न्हू ही सगळी जेवणाची लायन खंय हांगा. हे जेवणाची लायनी बस उबी रावत जाल्यार आमी हांगाच उरतली. राव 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 आपण आल्यावर ना सो गायज दर्शन जालें आमच्यानी. इतली गर्दी न्हू इतले फास्ट आमी गेल्यांक आनी अयनच्या कांयन आंगेर मारलेलो. सो म्हाका व्हिडिओ काडपा आनी व्हिडिओग्राफी वॉज नॉट एलावड देर. सो मातशें कितें मेळटा तें काडलें हांवें व्हिडिओ. आनी पळोवया फेस बी जालो तो सामको जाम जालें. आनी आतां ऑल नायट आमी गाडयेनूच आसतली कित्याक की आतां आमी कोल्हापूर वयतली. सकाळीं 4 बीन पावतली कोल्हापूर. सो रातभर बसीनूच आनी फाल्यां सकाळीं आमी कोल्हापूर. सो आतां डिनर जावन आमचें डिनर जातकीर आमी आतां डायरेक्ट न्हिदतली आनी सकाळीं उठतली.